फायटर हांणी गोंयांत एक क्रांती पेटयली. पोर्तुगीजाचो जो रूल आशिल्लो ताका हांगच्यान धांवडावन गोंयकारांचेर जे अन्याय जाताले ते गोंय मुक्त करपाक आयच्या दिसा 1946 क्रांती चालू जाल्ली. आयच्या ह्या प्रेस कॉन्फरन्सान आमचे बरोबर आसात आमचे उत्तर गोंयचे अध्यक्ष बाब विरेन शिरोडकर, तशेंच आमच्या पेडण्या मतदारसंघाचे अध्यक्ष बाब कृष्णा नायक. काल आमी मिडियाचेर पळयलें की पेडणेच्या गांवांत हायवेचेर एका ट्रकाक उजो लागलो कॅबिनाक. सकाळी 7:45 वो उजो लागलो ट्रकाक आनी 7:48 फायर ब्रिगेडाक कॉल आयलो. वेर द फायर ब्रिगेड ऑफिसर इज ऑन रिकॉर्ड सेईंग दॅट आमकां कॉल येतकीच 8 मिनटांनी आमी थंय सायटीर पावले आनी इमिजिएटली आमी तो उजो पालयलो. आतां तो एक सादारणशा ट्रकाक उजो लागलो, एक्सिडेंट जालो ही केस ना. हो एक अत्यंत गंभीर विशय आसा आनी हो सगळ्या गोंयकारांक हांव जागृत करपाक सोदतां की आयच्या तारखेक गेल्ल्या 13 वर्सां हे डबल इंजीन सरकार कशा पद्दतीन इल्लिगल कारबार, इल्लिगल करप्शन आनी गोंय काबार करपाचो जो प्रयत्न चल्ला हो तुमच्या मुखार हांव दवरपाक सोदतां. काल जेन्ना इन्सिडंट जालो तेन्ना आमचे गोंय प्रदेश काँग्रेस कमिटीचे पदाधिकारी, आमचो गट अध्यक्ष थंय वचून तांणी वासपूस केली. पुलिसा कडेन ते उलयले, थंयचे स्थानीक जे एक्सायज इन्स्पेक्टर आसा ताजे कडेन उलयले आनी आतां जवळपास 36 वरां जावन गेली, कांयच जायना. ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवच्या एक अर्दवर पयलीं हांव तुमचो स्थानीक इन्स्पेक्टर विक्रांत कोरगांवकर हाजे कडेन उलयलो. ताज्या उपरांत एडिशनल कमिशनर गौरेश सांकवाळकर हाजे कडेन उलयलो. ताज्या उपरांत जी कमिशनर आसा एक्सायज अंकिता मिश्रा IAS ऑफिसर तिजे कडेन उलयलो. त्या वाठारांतलो जे ज्युरिडिक्शन पुलीस स्टेशन लागता थंयचो PI सचिन लोकरे हाजे कडेन उलयलो. आनी एकंदर सगळ्यां कडेन उलयतकीच पिक्चर अशें क्लियर जाता की हातून कोण तरी एक पावरफूल मनशाचो हात आसा. आतां जो ट्रक काल थंय उजो लागून जो थंय सापडलो, एक्चुली तो ट्रक सापडूंक ना, ह्या पुलिसान तो ट्रक धरूं ना. अनफॉर्च्युनेटली त्या ट्रकाक कॅबिनाक उजो लागलो म्हणून तो ट्रक थंय स्टेशन जालो आनी ड्रायव्हर पळून गेलो. आतां आमकां जी म्हायती मेळ्ळ्या आनी जो PIचो जो स्टेटमेंट आसा आनी एक्सायज कमिशनर जे उलयता ते कांयच मॅच जायना. आतां 36 वरां जालीं, एक्सायजाचे लोक सांगतात आमचे कडेन आजून ट्रक ताणें ताब्यान दिवना. पुलिसाक विचारलें तो सांगता आपूण आजुनी पंचनामा करता. जेन्ना हांव स्वता उलयलो तो म्हाका सांगता ना ना चालू आसा, प्रत्येक बॉटल म्हणटा तो मेजपाक जाय, कित्याक त्या ट्रका भितर इल्लिगल सोरो सांपडला. हे काही फोटो हांव तुमच्या मुखार दवरपाक सोदतां जे त्या काल घटना जी जाली. हो जर तुमी फोटो पळयत जाल्यार हातून ट्रका फाटल्यान तुमी बॉक्सां पळोवपाक शकता आनी त्या बॉक्सांचेर बरयलां प्रिमियम क्वॉलिटी, कांयच बरयल्लें ना. ताज्या उपरांत एक बॉक्स तातूंतले जर ओपन केलें जाल्यार एका बॉक्सान थोड्यो बियरीच्यो बाटल्यो दिसता, एका हातून थोड्यो विस्की दिसता आनी तातूंतली एक बाटलेचो आमी फोटो काडलो जाल्यार ती कितें तरी एव्हरग्रीन रिजर्व विस्की आनी डिस्टील ब्लेंडेड एंड बॉटल्ड बाय एम्स्टरडॅम डिस्टिलरी. आता या गोंय राज्याच्या मुख्यमंत्र्याक म्हजो प्रश्न आसा की वो एम्स्टरडॅम डिस्टिलरी कोण? कित्याक जेन्ना हांव कमिशनरा कडेन उलयलो
ताजो साकवाळकरा कडेन जेन्ना उलयलो एडिशनल कमिशनर, तो सांगता की ही डिस्टिलरी हांगा रजिस्टर्ड ना. आतां गोंयांत ज्यो डिस्टिलरी ज्यो आसा ताका प्रत्येक डिस्टिलरीक एक एक्सायज इन्स्पेक्टर आसा, जो माल तयार जाता, जो डिस्पॅच जाता, हाचो फूल रिकॉर्ड त्या इन्स्पेक्टरा कडेन आसता. आतां हे एम्स्टरडॅम डिस्टिलरीची बाटली इल्लिगली खंयच्यान आयली आनी 36 वरां जाली. पुलीस डिपार्टमेंट इज अ फेलियर. एक्सायज डिपार्टमेंट ते कसलोच ताजेर एक्शन घेना. हांवें जो एनफोर्समेंट डिरेक्टरेट आसा तांचो सिडेल गोन्साल्वीस हाका फोन केलो, तो फोन घेना, जस्ट टू फायंड आउट एट वॉट इज हॅपनिंग अबाउट अ केस. सो एक्सायज डिपार्टमेंटाक तांकां कांय खबरूच ना. जर तर एक्सायज डिपार्टमेंटाच्या मनशांक हांवें विचारलें, त्या ट्रकाक जर तर उजो लागून आशिल्लो जाल्यार हो ट्रक पत्रादेवी त्रास करून वचपाचो, कित्याक आनी एक जर 20 मिनटां तो ट्रक चल्ला, ही वूड हॅव क्रॉस पत्रादेवी. त्या ट्रकान जी आमकां म्हायती मेळ्ळ्या पळय, इट इज अ 12 व्हील ट्रक जाची पे लोड कॅपॅसिटी वॉज 16 टनर, म्हणल्यार जवळपास 16,000 लिटराचे तातूंत लिकर आशिल्लो. सो आमी 750 ml जर तर डिवायड केले जाल्यार जवळपास 21,300 बाटल्यो आशिल्ल्यो भितर, सोऱ्याच्यो इल्लिगल बाटल्यो. आनी ताची कॉस्ट जर 1,000 रुपयाक जर धरत, म्हाका दिसता सोऱ्याचो चड आसतलो मरे प्रायस, एवरेज 1,000 रुपयाक धरया तर 2 करोड रुपया जाले त्या ट्रकाची व्हॅल्यू. आमकां कळ्ळां की दिसाक असले इल्लिगल ट्रक 10 चल्ले म्हणून त्या चेकपोस्टा वयल्यान, म्हणजे दिसाक 20 कोटी रुपयाचो इल्लिगल सोरो त्या चेकपोस्टा वयल्यान भायर वता. म्हणजे म्हयन्याक 600 करोड रुपया जाले. वर्साचे जर गणित आमी करत जाल्यार जवळपास 7,200 करोड रुपयाचो इल्लिगल सोरो गोंयच्यान भायर वता. आतां त्या ऑफिसरांक जर विचारत, पुलिसाक विचारत, तो म्हणटा तो ट्रक क्लेम करपाक आजून कोण येवना. अरे ट्रक जो आसा तो RTO डिपार्टमेंटा कडेन रजिस्टर्ड नासता, ताजो ओनर कोण तो तांकां कळना. वाय दॅट ओनर इज स्टील नॉट अरेस्टेड ऑर वाय दॅट ओनर इज स्टील नॉट इंटरोगेटेड. 2 करोड रुपयाचो ट्रक इल्लिगल लिकर स्मगलिंग गोंयच्यान जाता आनी इन्फॉर्मेशन अशें आसा की हो ट्रक गुजराताक वतालो म्हणून. सो हें आमचें डबल इंजिनाचें सरकार. एक इंजिन तयार करता, दुसऱ्या इंजिनाक व्हरून सप्लाय करता इल्लिगल. तातूंत कसलोच हांगा एक तर टॅक्स रेव्हेन्यू लुट्टा हे इल्लिगल सोरो, आनी सदांच इल्लिगल लिकर स्मगलिंग वी ऑल नो दॅट दीस मनी इज गोईंग फॉर एंटी सोशल एक्टिविटी. आज हे तुम्ही टेररिझम म्हणा किंवा आनी कसले एंटी सोशल एक्टिविटीक जो पयसो वता तो ह्या मार्फत वता, हें प्रूव्ह जाल्लें आसा. सो दीस इज अ थ्रेट टू द स्टेट एंड दीस इज अ नॅशनल थ्रेट. सो गोंयचे पुलीस दोळे धापून न्हिदल्या, गोंयचो होम मिनिस्टर दोळे धापून न्हिदला. आनी म्हाका दिसता गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान आज गोंय क्रांती दीस व्हडली भाशणां दिली येदोळ, पूण ताणें सांगचें पडटलें की हो सोरो तयार खंय जालो, हो सोरो खंय वतालो आनी हे लोक कोण हातून इन्वॉल्व आसा. कित्याक ह्या खंयच्या डिस्टिलरीन आतां तुमी इमॅजीन करात, ताणें एम्स्टरडॅम डिस्टिलरी म्हणून तो बिंदास हाजेर स्टिकर मारता आनी ट्रकान घालून धाडटा. आनी हें आतां कितलीं वर्सां जालीं चालू आसा हे प्रकार. आनी अनफॉर्च्युनेटली त्या ट्रकाक उजो लागलो म्हणून तो ट्रक भायर आयलो, नाल्यार तो ट्रक अशे कितले ट्रक पास जाता दिसाक 10 ट्रक चल्ले थंयच्यान. एक्सायज डिपार्टमेंट धरून, पुलीस चेकपोस्ट धरून सगळे हे थंय शामील आसतले, नाल्यार हे ट्रक वता कशे भायर. हो विशय दिसता तितलो सिंपल न्ही की एक ट्रकाक उजो लागलो. इमॅजिन करात की म्हयन्याक 600 करोड रुपयाचो इल्लिगल लिकर स्मगलिंग गोंयच्यान भायर वता. 600 करोड रुपया. हे करोडांनी पयशे रुपया आज इल्लिगल पद्दतीन भायर व्हरतात. हाचे कसलेच ह्या सरकाराचे जस्टिफिकेशन ना. एडमिनिस्ट्रेशन इज फेलियर. पुलीस डिपार्टमेंट आपल्याक जाय ते करतात. दुसरे हांवें जेन्ना पुलिसाक आनी एक्सायजाक विचारले, आतां मजा अशी की तो सांगता की आपल्याक पंचनामा करून प्रत्येक बाटली म्हणटा मेजपा जाय. आतां फॉर युअर इन्फॉर्मेशन हांव गोंयच्या जनतेक सांगपाक सोदता की एक्सायजाचे लोक येवच्या पयलीं पुलिसांनी दुसरो ट्रक हाडून तो माल दुसऱ्या ट्रकान घालून व्हेलो. कितें गॅरंटी की आनी तातूंतलो माल अर्दो आनी खंय पावयलो नासतलो.
आज पुलीस डिपार्टमेंटान जेन्ना पुलिसाक कळ्ळें की बाबा हातून सोरो आसा, इल्लीगल सोरो आसा, वाय एक्सायज डिपार्टमेंट वॉज नॉट कॉल्ड? And who authorized the police to transfer the illegal liquor to another truck and dispatch it? हाजे म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान स्पश्टीकरण दिवपा जाय. फाल्यां समज जर इमॅजिन करात त्या ट्रकान RDX जर तर आशिल्ले जाल्यार होच सरकाराचो व्यवहार आसता आशिल्लो किंवा होच तांचो एटिट्यूड आसता आशिल्लो. 36 hours जाले एका ट्रकान इल्लीगल लिकर स्मगलिंग थंय सापडटा आणि पुलीस डिपार्टमेंट बिंदास आमी पळयता कांयच करना. एक्सायज डिपार्टमेंट सुशेगाद न्हिदला. त्या एक्सायज इन्स्पेक्टराक विचारल्यार ताजे कडेन कांय उतरां ना. ताका विचारलें बाबा तुजें चॅकलिस्ट कितें, वॉट इज युअर मेकॅनिझम, समज ह्या ट्रकाक उजो लागून आशिल्लो जाल्यार तूं कसो धरता आशिल्लो? ही इज क्लूलेस. When I spoke to the commissioner, she is saying, नहीं ये पुलिस का काम है, I will speak to SP North. After 36 hours, the commissioner of excise is telling me that I will speak to police SP North. म्हणजे 2 कोटी रुपयाचो इल्लीगल सोरो एका ट्रकान सापडटा आणि एक्सायजाचे सगळे पदाधिकारी न्हिदल्या. And when we intervene after 36 hours, she is saying I'll talk to SP North. So हो एटिट्यूड ह्या सरकाराचो जाल्लो आसा. आज मुद्दामून गोंय क्रांती दीस आमच्या फ्रीडम फायटराचो जाल्लो आसा. आज मुद्दामून गोंय क्रांती दीस आमच्या फ्रीडम फायटरांनी आमचे जीव सुखी आसचे म्हणून आमकां सालाझराच्या डिक्टेटरशिपांतल्यान भायर काडले. पूण आज हे भारतीय जनता पार्टीचे डबल इंजिनाचे सरकार असले इल्लीगल लिकर स्मगलिंग करता जाचो पयसो एंटी सोशल एक्टिविटी वता. आज हांगा बेसिक नेसेसिटी आज ह्या सरकारा कडेन पयशे ना आणि हांगा म्हयन्याक 600 करोड रुपयाचे हे स्कॅम चल्ल्या. सो वी डिमांड दॅट द गव्हर्नमेंट एंड द चीफ मिनिस्टर हॅज टू कम आउट अँड गिव अस अ क्लॅरिफिकेशन टू द पीपल ऑफ गोवा की ही डिस्टिलरी कोण, हो सोरो खंय तयार जालो, हो सोरो खंय वतालो, अँड वाय इट टूक 36 hours for police department and excise department still has not taken the custody of the truck, still has not taken the custody of the material which was there in the truck which is illegal, which they are only saying that it is illegal. When I spoke to them they said that it is illegal. So when प्रत्येक डिस्टिलरीक जर तर एक इन्स्पेक्टर नॉमिनेट केल्लो आसा जाल्यार हो सोरो खंयच्या इन्स्पेक्टरा कडल्यान आयलो, सगळे सॅक करपाक जाय तसल्या इन्स्पेक्टराक. A thorough inquiry has to happen on this. If the government is saying that we have deployed individual inspector for individual distillery, जाल्यार हे फेक डिस्टिलरींतल्यान आयले खंयच्यान? फाल्यां गोंयांत तशें जाल्यार इल्लीगली RDX तयार जाता आसतले. जर तर आज इल्लीगल जर तर सोरो ट्रकांतल्यान वता, वॉट इज वाय वी शूड नॉट से दॅट गोंयान RDX तयार जाता म्हणून? सो आय थिंक दिस इज अ बिग national threat. This is a big state threat which I think the scam is running into thousands of crores. आम्ही एक सिंपल मॅथमॅटिक्स जर केले 2 करोडाचो व्हॅल्यूचो एक ट्रक विच आय एम कन्सिडर 1000 रुपीज, जे कोण हातून जांकां चड म्हायती आहा तांणी ऑलरेडी कॅल्क्युलेशनूय केलां आसतलें. हांव फक्त 1000 रुपयाच धरता एका बाटलेची कॉस्ट इलिगल म्हणून. 2 करोड रुपया जाले मरे एक ट्रकाचो व्हॅल्यू. 10 ट्रकाचे 200 करोड रुपये जाले, सॉरी 20 करोड रुपये जाले दिसाचे. म्हयन्याक 600 करोडाचो इल्लीगल सोरो चल्ला गोंयच्यान. सो वॉट इज गव्हर्मेंट इज डुईंग? आय थिंक दिस इज अ सिरियस इशू. द गव्हर्मेंट हॅज टू कम आउट क्लीन बिकॉज ऑल द मनी which is generated from illegal liquor smuggling, we know that it is going for anti-social activity. This is a national threat. This is a state threat. I think we demand that by next 12 hours, by tomorrow, the government has to come clean on this. If they fail, then we will be forced to घेराव and to demand that what has to come out. We were actually supposed to घेराव today, but then we thought की आज गोंय क्रांती दिन. आयच्या दिसा आमच्या फ्रीडम फायटरांनी स्ट्रगल करून आमकां इंडिपेंडन्स दिल्लें, आमकां लिबरेशन दिल्लें. सो म्हाका दिसता हो आमचो डिमांड एक्सायज डिपार्टमेंटाक, पुलीस डिपार्टमेंटाक की फाल्यां मेरेन गोंयकारां मुखार तुमी एक क्लियर दवरचें पडटलें की हे जे इल्लीगल पद्दतीन जे ट्रक वतात ते खंय वता, खंय तयार जाता, हो पयसो खंय चल्लो आनी हातून कोणा कोणाचो हात आसा. ना जाल्यार कमिशनरान क्लीन येवचें.
आणि the way the entire department, I am telling you because I have spoken to the entire people in the system, right from the inspector to the deputy commissioner to the commissioner to the police. I have personally spoken to these people. So I find there is something fishy. Excise department, police department coordination ना, ते म्हणता अजून आमच्या ताब्यात दिलं ना. So I think this is a big scam and we demand that by tomorrow both the department has to come out clean. आज मेरेन पुलिसान कसलो स्टेटमेंट दिवना त्या ट्रकाचे कितें जालें. Excise department has also not come out openly and given a press statement on the issue, which is a very serious issue in nature. It is not about एक ट्रकाक उजो लागलो. तुम्ही आता इतकी व्हडली माहिती काडल्या कोण दुबाव आसा ते दोनूय डिपार्टमेंटां सीएमा कडेन आसा. न्ही हांवें कितें सांग तुका की आमी फाल्यांचो मेरेन टायम दिता. आमकां आनीकूय म्हायती खूब मेळ्ळ्या. आमी सकाळच्यान हातून खूब शोध लायला. ह्यो बाटल्यो कसल्यो, ह्या बाटल्यांचें नांव कितें, कोणाचें घातलां, दिसाक कितले ट्रक चल्ले, एका ट्रकाचो व्हॅल्यू कितें. What truck was registered in Nagaland? NL, I think that truck is. That police has to come out. No, I am not the spokesperson of police department. 36 वरा झाली. Why the Goa State Police Department is not coming out with a statement, press statement? 2 करोड रुपयाचो सोरो इल्लीगल स्मगलिंग जाता तो धरता आनी अजून कांय स्टेटमेंट येना. अजून एक्सायजाचेर कांय उलयना. कित्याक उलयना म्हणल्यार हातून कोणा तरीचो हात आसचो जालना. दोनूय डिपार्टमेंटां मुख्यमंत्र्या कडेन आसा. मुख्यमंत्र्यान येवनी मरे स्पश्ट. आज तो थंय बसून कितें उलयता. 14 वर्सां काँग्रेसीचें परत नांव काडटा. तुज्या राजवटीन तुवें 6 वर्सांक गोंय काबार केलें ताचेर उलय. सगळे गोंयचे जनतेक खबर आसा की गोंय जर तर आज कोणें राखून दवरलें तें काँग्रेस पक्षान दवरलें. प्रत्येक गोश्टीर पॉलिटिसायज करप न्ही न्हय रे. आज गोंय क्रांती दिसाक तूं थंय भाशण दिता काँग्रेसीक लागून 14 वर्सां डिले जाले म्हणून. तुवें अजून लज तुका की त्या फ्रिडम फायटराच्या प्रेसिडेंटान थंय येवन सांगलें की लॉ अँड ऑर्डर इज एट कोलॅप्स्ड. तुजे जे गव्हर्मेंट ऑफिसर आसा तांचे भितर डिसिप्लीन ना, मंत्री आसा तांचे भितर डिसिप्लीन ना, हे ताणें स्पश्ट उलयलां मरे थंय. दीस सच अ बिग इन्सल्ट. जे फ्रिडम फायटरांचे जे फॅमिली आसा तांकां जॉब दिले ह्या सरकारान, ते आन्सर करचे आशिल्ले. आज नाका आशिल्ले शाखान शिकिल्ले रॉंग हिस्ट्री गोंयकारांच्या मुखार दवरूं नाका. 14 वर्सां डिले जाले. डिबेट करुया आमी हाजेर. I will tell you the facts if you don't know. हातून सी जेन्ना अशें 600 करोड म्हयन्याक 7,000 करोड वर्साक जेन्ना हो स्कॅम जाता इल्लीगल पद्दतीन, दिस इज अ फूल सिस्टम विच इज इनवॉल्ड. सो वी थिंक दॅट बिग फिशीज आर इनवॉल्ड इन दीस. वी हॅव सर्टन इन्फॉर्मेशन दॅट हरियाणाचे थोडे लोक आर इनवॉल्ड इन दीस. But I don't want to reveal now. Let the department, let the police department come out with a press statement. 36 वरां जाली मरे आता. 36 वरान ओनर कोण तो मेळना. आरटीओ कडेन रजिस्टर्ड ना तो ट्रक. ओनराचो एड्रेस मेळना. ड्रायव्हर धांवून गेलो म्हणटा. हां म्हणजे तो ट्रक क्लेम करपाक कोणूच येवना. This is in the recently any political party ne raised केला आणि they also alleged extent of scam going to 7, as you said 6-7,000. त्यांनाच्या आता किती ऍक्शन झालं जे तुम्ही you are also checking, keeping a close eye on this. Our team from Pedne actually is keeping a close watch because Aam Aadmi Party jenna विषय काढिल्लो, it was at the other checkpost where officer was caught and Karnataka was come out. Now this is a different route where separate set of trucks and separate set of liquor is going to Gujarat. जे ड्राय स्टेट पळय म्हणटा जातून तांचोच सरकार आसा, वेर डबल इंजिन हांचेच आसा. सो थंय इफ यू रिमेंबर 1 month back we had come out with a case where in Pisurle industrial estate एका डिस्टिलरी तुगेले बेवरेजीसाचे युनिटान थंय डिस्टिलरी जाता म्हूण which with our MLA Carlos we had exposed it. So we are suspecting probably and थंय जाला आसतले. So let the government come out with this, what is the actual fact, because this is a very serious matter which can be a threat to the nation. Because this money which is routed through such activities, everybody knows it is going for anti-social activity. So आज प्रत्येक
नागरीक ह्या देशाचो जर तर आमकां आज भंय आसा जाल्यार दीस गव्हर्मेंट इज एट कंप्लीट फेलियर. And today the freedom fighter themselves have told the government on their face. हाज्या व्हडली आनी लज आसा. Excise commissioner पयलो दवरलो. See, what information I got is excise commissioner, I think she was on leave, on maternity leave, which she has come back, I think recently joined जाल्या ती. Let us see, let us wait and watch. We know more facts. I am waiting that they will come out with more facts tomorrow. We expect that police department and the excise department will tell the people of Goa the truth. If not, then we will tell the truth. आता 36 वरां जाली हाचेर कोणूच उलयना. ना जाल्यार पुलीस बाकीचें कितें जालें जाल्यार थंय 40 किलो गांजा धरल्यार रोखडे प्रेस घेता मरे ते. हाचेर कितें उलयना. हातून कोणाचो हात आसा. कोण ही केस दामपा सोदता. हें सगळें येवनी भायर. आता सी आय मीन जे कोण लोक वता तांकां समजता आसतलें हांव कितें सांगता तें. आतां द डिस्टिल्ड फॅक्टरी कंपनी इज शोईंग एज एम्स्टरडॅम डिस्टिलरी. आतां एवरीबडी नोज वाय पीपल इज टू गो टू एम्स्टरडॅम. आतां हो कोण बाबा हो काय आमी आतां एम्स्टरडॅम वचून हॅश ब्रावनी खावन सोदपाचो हो मनीस कोण तो. लोकल लिडर ना तातूंत हांव कोणाचें आय एम नॉट टेकिंग एनीबडीज नेम. देर आर बिग पीपल इनवॉल्ड इन दीस विदाउट वीच तें जावपाक शकना. विदाउट वीच 36 वरां एक्सायज कमिशनर 36 वरांनी सांगता की आपूण SP नॉर्था कडेन उलयता म्हणून. सो दॅट मिन्स देर इज सम प्रेशर. Otherwise, why it takes 36 hours for excise commissioner not to check why the truck is still not given handover to excise? अरे जेन्ना एक ट्रक थंय सापडलो न्ही तोय बीन देवादयेन सापडलो. तो सापडूंक ना एक्चुली. तो बाय मिस्टेक उजो लागलो थंय त्या ट्रकाक शॉर्ट सर्कीट जावन म्हणून तो थंय उरलो. जेन्ना तुमकां कळ्ळें की इल्लिगल सोरो तुमी आपया मरे एक्सायजाक. पंचनामा थंयच्या थंय करा. मोजा कितल्यो बाटल्यो आहा त्यो कॅन आहा त्यो. ना हरशी हांकां बाटल्यो मोजपाक बऱ्यो कळटा मरे. त्यो मोजच्यो आशिल्ल्यो आनी हँडओवर करच्यो आशिल्ली एक्सायजाक. हांणी दुसरो ट्रक हाडला पुलीस डिपार्टमेंटान. त्यो बाटल्यो काडल्या दुसऱ्या ट्रकान घातल्या आनी घेवन गेल्या. आतां कितें गॅरंटी त्यो बाटल्यो आनी गडबड करूं ना म्हणून. वाय एक्सायज डिपार्टमेंट वॉज नॉट इनवॉल्वड वेन दे ट्रान्सफर्ड दोज स्टॉक इन टू अदर ट्रक. Was proper Panchnama not done? 100% when our people